शिक्षकांनी केलेल्या मार्गदर्शकांचं नियाळ घेत आणि त्यांच्याविषयी आदर उक्तायत राज्यात व्हडा उमेदीन शिक्षक दीस मनयलो। शिक्षक दिसा निमतान विविध कार्यावळी जाल्यो। मारिया एक नदर गोयभर। आमच्या तेंपार टिचर्स डे जो आशिल्लो तो असो जाय नाशिल्लो, इतले एक्सपोजर नाशिल्ले, पण तरी सुद्दां टिचर्सां खातीर आपले जे प्रेम आपुलकाय आसा ती एक्सप्रेस करपाक सदांच भुरगीं फुडें सरतालीं, वेगवेगळे प्रोग्राम्स करतालीं। आतां सगळे कडेन मोबायल आयल्या, वेगवेगळ्यो आयडियाज तांकां मेळटा, त्या खातीर व्हडल्या प्रमाणान टिचर्स डे सेलिब्रेट जाता। पूण हेच्या फाटल्यान एकूच म्हजी मागणी आसा की भुरगीं आयच्या दिसा जी टिचरां कडेन आपले प्रेम आनी आपुलकी व्यक्त करता ती तेंच्या मनान सदांच आसची आनी अशे तरेन टिचरांचे प्रती आपलो आदर, आपलो रिस्पेक्ट त्यांनी सदांच दवरचो आनी टिचर्स जे तेंच्या खातीर करतात तेज्या खातीर त्यांनी टिचरांक मान दिवचो। म्हाका याद जाता एक टिचर आमची टिचर दीपा थॉमस, इंग्लीश टिचर आशिल्ली म्हजी, आनी इंग्लीश आमकां तितले जमनाशिल्लें कारण आमी मराठी मिडियम आशिल्ली, पूण तिणी इतले सोंपे करून आमकां इंग्लीश शिकयलें की बोर्डाक हांवें इंग्लिशीन 75% घेतले आनी आज सुद्दां हांव खूब प्राउडली सांगूं शकता की हांव इंग्लिशीन उलोवपाक आनी करेक्टली बरोवपाक शकता ते तिच्या खातीर। बेसिकली आज आमी शाळेचो आमचो टिचर्स डे मनयल्ले हांगा। ही भुरगीं आमची सगळी उमेदीन आमचो टिचर्स डे एवरी इयर सेलिब्रेट करतात आनी हातूंत भितर आमकां इल्ली सुद्दां तांची कमतरता दिसना, कित्याक इतली उमेदीन करता आनी एक दिसाचो प्रोग्राम आसलो हो। हाजे फाटल्यान हार्डवर्क आसता तांच्यान 7-8 दीस ताजी पयलींचे प्री प्लॅनिंग करपाचें आनी हे प्री प्लॅनिंग करून ती सक्सेसफुली आज आमकां हांगा डिस्प्ले करता तांचो प्रोग्राम। हो प्रोग्राम कॅन बी द मोनोलॉग, इट कॅन बी द डान्स, इट कॅन बी द एंटरटेनमेंट प्रोग्राम। आनी आज आमच्या सगळे टिचर्सांनी हो बरे भशेन एन्जॉय केल्लो आसा। म्हज्या शाळेंतल्या टिचर्सांची म्हाका अजून याद आसा, कित्याक काय म्हणटा जी शिस्त, जी डिसिप्लीन आमकां त्या वेळाचेर लायिल्ली न्ही, तीच डिसिप्लीन आज म्हळ्यार हांव म्हज्या शाळेंत लावपाचो प्रयत्न करता आनी तशीच आमी शिस्त ह्या शाळेंत लायिल्ली आसा। कित्याक एक शिस्त जी पळय आसा त्या शिस्तीच्या अनुसार भुरग्यांचो अभ्यास जाता आनी त्याच बरोबर भुरग्यांचे मॉरल व्हॅल्यूज आसा पळय न्ही ते सुद्दां वाडपाक आमकां मदत जाता। टिचर्स डे हो एकूच दीस आमकां मेळटा आमचो मोग जो आमचे टिचरी विशीं आसा तो दाखोवपा खातीर। सो बेसिकली टिचर्स आसा दे वर्क सो हार्ड and they only get one day for the amount of hard work they do for their students, and I feel like every day we should celebrate it as a teacher's day because truly we cannot imagine our life without a teacher. That is टीचर्स डे बद्दल सांगचे म्हणल्यार टीचर्स आर आमचे सगळ्यान व्हडले सपोर्टर। केन्नाय कितें जालें म्हणटकीर आमी पयलीं वता ते टिचरींग कडेन वता। सो सगळे टिचरींक हांव म्हणटा हॅप्पी टिचर्स डे, तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं आनी तुमी सदांच आमकां अशें मोटिवेट करीत रावात आनी सदांच आमची हेल्प करात आनी आमच्या भुरग्यांक तुमी बरे भशेन शिकयता आनी तुमच्या खातीर आमी वयर सरतले, त्या खातीर तुमकां सगळ्यांक थँक्यू आनी हॅप्पी टिचर्स डे वन्स अगेन। गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर।